हांव म्हणटा रवी सर जी खरी लिगसीचे उलयता पळय लोक, रवी नायक सरान इलेक्शन ह्या घाण रितीन केन्ना करूं नाशिल्लें. हांव तांच्या बरोबर इलेक्शन लढला. हांव सगळ्यांक आन्सर दिवंक वचना. देव झरेश्वरा कडेन आज हांव गेला आनी एक गारणे तुमच्या माध्यमांतल्यान देवा झरेश्वराक हांव बेगीन घालतलो की हे जे कोण फटिंगपणां करून नांव म्हाजें घाण करता ताका देव झरेश्वर 100% पळयतलो. फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन पोंडा बायपोल्साचो आवाज आसा, एज अ काँग्रेस कॅन्डिडेट रिस्पॉन्स कसो आसा तुमचो? बरो, व्हेरी गुड रिस्पॉन्स. वी आर वर्किंग हार्ड. बाकीचें कितें आसता तुका हांव 5 तारखेक सांगता, 5 तारखेच्या नंतर. बट वी आर डुईंग हार्ड. मिटींग पीपल, सगळ्यांच्या दारांनी वता, लोकांकडे प्रश्न समजायता, लोकांचे कितें आसा ते घेता, ते चालू आसा. तुमचेर खंय तरी जायत्यो पोस्टर तुमचेर करप वयता, जायत्यो न्यूज तुमच्या हेचेर व्हायरल केल्यो वयता. कितपत हें राजकारण पळयता? पळय, तुमी विचारा की हांवें न्यूज दिल्या जाल्यार हांवें ना कसली न्यूज दिवना. तांच्यांनी AI थ्रू ही न्यूज केल्या आनी जाणे कोणें ही फटिंगपणां शेअर केल्या, जाणे कोणें ही फटिंगपणां केल्या, देव झरेश्वर ताका पळोवन घेतलो. हांव शांतादुर्गेच्या देवीच्या स्थानार आसा. हांव म्हणटा रवी सर जी खरी लिगसीचे उलयता पळय लोक, रवी नायक सरान इलेक्शन ह्या घाण रितीन केन्ना करूं नाशिल्लें. हांव तांच्या बरोबर इलेक्शन लढला आनी आय एम प्राऊड अबाउट इट. हे जे घाण इतली फटिंगपणां हिंदू मुस्लीम करूंक सोदता, हिंदू किरिस्तांव करूंक सोदता, किरिस्तांवांक सांगता हांव BJPचो, मुसलमानांक सांगता हांव RSSचो, हिंदूंक सांगता हांव मस्जिदी बांदतलो, चर्ची बांदतलो आनी कितें करतलो. I believe I'm an Indian first. I'll keep working for rising Ponda in Goa. I think we should not be divided in the name of caste, creed and religion. आणि ज्यांका कोणाक अशें पोस्टर मेळटा तांकां म्हाजे कडल्यान मनाक आजाच्यान एक विनंती आहा की जर हांव कितें बायट दितलो तो व्हिडिओ तुमच्या फुड्यान आसतलो. सो अशा पोस्टराचेर बळी पड न्हय. आनी कोणें तरी म्हजेर कितें हांवें खंयचो स्कॅम केला म्हणून कितें तरी व्हायरल केला, आनी कोणें म्हाज्या पर्सनल लायफाचेर कितें व्हायरल केला, हांव सगळ्यांक आन्सर दिवंक वचना. देव झरेश्वरा कडेन आज हांव गेला आनी एक गारणे तुमच्या माध्यमांतल्यान देवा झरेश्वराक हांव बेगीन घालतलो की हे जे कोण फटिंगपणां करून नांव म्हाजें घाण करता ताका देव झरेश्वर 100% पळयतलो. But why somebody is doing like this, you feel? Fear. You should ask them. It's called fear. When you cannot defeat someone morally, ethically, then you need to do all this nonsense. हांवें करूं ना आनी हांव करपाकूय वचचो ना. कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेट करप, आमी रागान केन्नाय दोन मते उतरां कितें उलयत, पण केन्नाय अशें कॅरेक्टर कोणाचो एसेसिनेट करप, कोणाचें फटींग हे पोस्टर करप आनी व्हायरल करप, हे आमचें शिक्षण न्ही. सो इट्स ओके, लेट देम डू वॉट दे वॉन्ट टू. नो प्रॉब्लेम. आयज आम आदमी पार्टीन एक आरोप केल्लो आसा. ना, आय इग्नोर देम. वी आर नॉट पार्ट ऑफ इट. फॉरगेट आम आदमी पार्टी. आमी ते ताजेर हांवें ठरयलां आम आदमीचेर हांव कितेंच उलोवचो ना म्हणून. तांकां जाय तें उलोवनी. म्हाका संपूर्ण हांव जंय जंय वता थंय ते सिनियर लोकांनी म्हाका एकूच गजाल सांगल्या, तर आमी तुज्या फाटल्यान आसा. थंड राव, हांसत खेळत राजकारण कर, काय रिएक्ट जावं नाका. सो आय एम नॉट गोइंग टू रिस्पॉन्ड टू आम आदमी absolutely till the election gets over. Okay, tell us about the past election तुम्ही झगडलेले आणि with a mere margin तुम्ही शेणलेले. And now see, every election is new election. Yeah. Yes, response is very good. Because last election कितें आशिल्लें, हांव नवो आशिल्लो. ह्या इलेक्शन सोंपल्याकी सुद्दां आमी 2022 जशें दिनेश सदांच म्हणटा आमी काम केलां. सो लोक आमकां वळखता. ह्या ZP इलेक्शना टायमार हांव ऑलमोस्ट खांडेपार 3दा भोंवला. So people know us, we know the people, we know what are the problems, and we are trying to sort out the problems. Definitely, Congress is a major advantage for Ketan Bhatikar rising Ponda Asthana Barabar. 100%. Anything which comes additional becomes an advantage. लोक किती विषय सांगता बाबा हे लोक विशय सांगता की उदकाचो त्रास जाता, उदकाक घाणी येता, उदकान किडे मेळटा, ह्योच गजाली हांव तुका कितें सांगतलो. ह्यो मेजर इश्यूज आसा जे फोंड्यान. जर गव्हर्मेंट उदक सारकें दिवंक शकलें ना, जर गव्हर्मेंट लायट सारकी दिवंक शकली ना, गव्हर्मेंट रस्तो सारको दिवंक शकले ना, गव्हर्मेंट हेल्थाचे इश्यूज सॉर्ट आउट करूंक शकले ना, आनी ताज्या वयर हांगा येवन थोडे मंत्री हे सगळे येता आनी हांगा तुज्या घरान जॉब दिता म्हणटा, तुका हांगा कॉन्ट्रॅक्ट दिता म्हणटा. वायट दिसता पळोवपाक की ह्या इलेक्शनाक हांच्यांनी प्रतिश्ठेचो प्राण केला कोणाचे म्हज्या अगेन्स्ट. बट इट्स ओके, दॅट्स फायन, नो इश्यूज. पूण खंय तरी फाटल्या जे ZPक तुमी सपोर्ट केल्लो बाय प्रिया च्यारी, सो हे खंय तरी काल सुदिना वांगडा एका हेजेर दिसलो म्हणून तेंच्यांनी पोस्टरायज दाखयलो आपार. सो हेजेर कितें क्लियरिफिकेशन दिवपाक सोदता? प्रिया तुमच्या वांगडा आसा काय? एक समजून घे, तो प्रश्न हो प्रियाचो पर्सनल प्रश्न आसा. प्रिया हे सुदीन ढवळीकाराक रिस्पेक्ट करता म्हणून थंय गेल्ले. प्रियान थंय म्हाका दिसना कोणाक सांगला की आपूण कोणा बरो आसा. म्हाका पूर्ण खात्री, हांव परत सांगता तुका, तुज्या फाटल्या प्रोग्रामाक सांगिल्लें प्रिया ही म्हाजी भयण आनी म्हज्याच बरो आसतालें. Okay, but when AAP has said that Baba, See, forget AAP. I don't want to talk about AAP at all. Fakra Murthy, they are only going and targeting my people. Forget AAP. तुका नो तारखेक कळटलें AAPाक कितें पाप आहा तें. सोड तूं.
ते विसर तूं. What is your message towards this? मेसेज टुवर्ड सगळ्या फोंडेकारांक मनांतल्यान सांगता, प्लीज हे पोस्टर, हे फटींगपणाच्यो न्यूज, हे स्कॅम, हे अशें कितें जे कितें म्हजें नांव घाण करपाचो प्रयत्न करता, केतन भाटीकार हो असो मनीस आसा, तोंडान कापास्ताद उलोवपी, बिंदास सांगपी. हांव काल म्हाका एकटो कोण स्कॅमाचो पोस्टर दाखयतालो, भाटीकारान 10 कोटी स्कॅम केला म्हणून पोस्टर व्हायरल केला कितें तरी केला. होम मिनिस्टर अमित शाह सेंटराक, गोंयांत प्रमोद सावंत, जर आमी कितें केल्लें न्ही, हें आमकां केन्नाच काबार करतले आशिल्ले. आमी नितळ आसा, निवळ आसा, वी आर क्लीन, and that's why they can only spread on social media and spoil my name during elections. But people know me, लोक आमचे प्रेम करता, लोकांक खबर आसा हांवें असले कांयच करूं ना म्हणून हे पोस्टर व्हायरल भरपूर स्प्रेड जातले. ह्या पेपराचेर म्हाजी न्यूजूच येवना, पण इमॅजिन कर इतले बरें काम सोशल मिडिया टिमीकूच एम्प्लॉयमेंट दिल्ल्या बीजेपीन आनी कोणाक दिवना. सारको म्हाजी न्यूज केल्या आनी हिंदू मुस्लीम करपाचे प्रयत्न केला. शेम ऑन सच पॉलिटिक्स. लेट अस डू पॉलिटिक्स ऑफ डेव्हलपमेंट, नथिंग एल्स. थँक्यू.